ह्या पासून आमकां जाय ती खबर ना तांकांय जेजूच्या पांयाशी हाडुया. आमच्या भारत देशात आमची संस्कृताय जीव, आमच्या भारत देशात आमच्या संस्कृतायेंतल्यानूच जेजू दिसाच्या दिसाक परबोजून आमच्या भारत देशात जेजूचे गोवाय जावन मुखार चल्लल्यांक आदार दी. जिवितान जरूय आमचे भोंवतणी जायते अप्रमाणीतपण दिसती पडटा. प्रमाणीतपणान हीर रावून डॉक्टर रेव्हरंड फादर बॉलमॅक्स परेरा हो एक प्रिस्टूच न्ही, पूण म्हाका दिसता ह्या गोंयचो एक पूत, एक मेंटर, एक गायडर, लोकांक गायड करपी आनी एक प्रोफेसर आनी एक एनवायरमेंटलिस्ट. म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान एक हो व्हडलो लॉस. एक असो मनीस जाणें यूथ हांकां मुखार हाडपाचो सदांच प्रयत्न केलो. पडींग जागो कसो ऑर्गेनीक फार्मींग करून तातूंतल्यान पीक काडप हें फादर बॉलमॅक्सान कोविडाच्या टायमार गोंयच्या जनतेक दाखयलें. आनी म्हाका दिसता ताजी जी चळवळ आशिल्ली ती गोंयचें पर्यावरण, गोंयचें एनवायरमेंट राखपाची, हें सदांच गोंयकार ती याद करतले. गोंयान मॅनग्रुव्ज राखप, मॅनग्रुव्ज रोवप आनी मॅनग्रुव्जाचें प्रोटेक्शन करप हाजेर तो खूब वावुरतालो. एक PhD इन बॉटनी आनी ताणें गोंयच्या पर्यावरणाक लागून खुबशे आंदोलन, खुबशे प्रोटेस्टान तो सहभागी जालो. ताणें आपलो आवाज सदांच मोकळेपणान गोंयकारां मुखार दवरलो. म्हाका दिसता आयचो दीस एक बरो नामनेचो गोंयकार जो गोंया लागून झगडटालो तो गेलो. इट्स अ बीग पर्सनल लॉस फॉर मी. सदांच तो आमकां गायड करतालो, सदांच ही वॉज ऑलवेज किपींग अस ऑन अवर टोज. म्हाका याद जाता जेन्ना नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आयिल्ली आनी जेन्ना इम्प्लिमेंटेशन करपाचो वेळ आयिल्लो तेन्ना फादर बॉलमॅक्सान एवरी डे फॉलोअप करून आमचे आमदार विधानसभेन तो प्रश्न मांडप, तातूंत कितें कितें करेक्शनां आशिल्लीं तो सदांच आमकां गायड करतालो. हालींचे नीट एग्जाम जी कॅन्सल जाली ताजेर ताका खूब भितरल्यान दूख भोगिल्लें की जी भुरगीं नीटाक अपियर जाल्लीं, जांचो पेपर कॅन्सल जालो, ते राग ताका भितरल्यान आशिल्लो. आनी वॉज ऑलवेज फोर्सिंग अस की बाबा तुमी कितें हाजेर आवाज उठोवपाक जाय. सो हाजे वयल्यान दाखयता की तो गोंयच्या यूथ, गोंयच्या भुरग्याच्या शिक्षणान आनी गोंयच्या पर्यावरणाक सदांच ताणें विचार केलो. आनी आय थिंक इज अ ग्रेट लॉस फॉर द स्टेट ऑफ गोवा.